मुखेल बोल। एकाक ताणें 5 टॅलंट दिले, दुसऱ्याक 2 आनी तिसऱ्याक 1, जोण एकल्याक आपले कुवेती पोरमोणे। नियाळाक आदार। 10वेचो परिक्षेचो निकाळ येताच अशें आयकूंक येतालें, आमचे धुवेक डिस्टिंक्शन, आमच्या पुताक पयली क्लास मेळ्ळ्या, जाल्यार एकलो तोंड बाबडें करून पास क्लासीन पास जाला म्हूण सांगतालो। इतल्यान म्हज्या इश्टान म्हणलें, क्लास खंयची जावं, पूण फुडाराक तो कितें करतलो वो जातलो हें की गरजेचें म्हूण सांगूंक लागलो। देवान खंयच्याय दोगा मनशाक एक सारक्याची रचूंक नात, बोगोर एकल्याक आपल्या सारकेची रचून देणयांनी भरल्यात। देव जाणाराक न्हय, बोगोर नेणाराक असोक्तांक आपलें राज बांदून विचूंक काडटा म्हूण भागवत पावलू पयल्या वाचपांत सांगता। खोटेपण सोडून बरें करतल्याक देव लांब आंख बासायता म्हूण स्तोत्रकार सांगता। शुभ वर्तमानांत जेजू टॅलंटाची वपार सांगून सर्गीचें राज बांदूंक शिसाक उलो करता। चाकराक दिलेले टॅलंट तोकोस घेवन वापरून आनीक जोडलोल्या चाकराक दोनयान वाखाणलें, पूण बेजूड आनी आळशी चाकराक दोनयान केणलो। देवान आमकां सगल्याक आमचे कुवेती पोरमोणे टॅलंट दिल्ले आसात, थोड्याक चड जाल्यार थोड्यांक उणें। हे टॅलंट घेवन आमी बळाय दाखोवंक न्हय, बोगोर तांचो बरो उपयोग करून आमकां आनी दुसऱ्याकूय सर्गीच्या राज्यांत पावोवंक तोकोस घेवंक गरज। टॅलंटा वरवीं सर्गीच्या राजाक पुर्ती जावूंक सगळीं आमी भायर सरुया। म्हजो थाराव, म्हाका दिल्ले टॅलंट ओळखून ताचो बरो उपयोग करून सर्गीच्या राजाक पुरतो जावूंक वावुरतली।